Sankwal is up to its neck in garbage, and while some are blaming the panchayat, others have chalked it down to the irresponsibility of locals. Here's our reporter Hiru Mahale with the full story. सांकवाळे गांवांत मेगा प्रोजेक्टाक विरोध दाखयल्लोच आसा, कित्याक की तेतून जायते लोकांक त्रास जावपाचे अशें तेंचें म्हणणें आहा. पण सध्या आमी आसा सांकवाळच्या वयल्या भागांत, ज्या जाग्यार ही स्लम एरिया दिसता, आनी ह्या स्लम एरियेन जी गार्बेज प्लांट आहा हेचोय गांवकारांक त्रास जावपाक लागला अशें तेंचें म्हणणें आहा. हांगा जी गार्बेज प्लांट आहा त्या गार्बेज प्लांटान सगळी गार्बेज खंय गांवांत वयता आनी तेंचे नाला शेतां ही पाड जावपाक लागलेली आसा अशें तेंचें म्हणणें आहा. त्या भायर आमी जे लोकल पंच जे गांवांतले आहा तेंच्या कडेन फायंड आवट केलें की ते म्हणटात की हांगा गार्बेज हाताळणी सारकी जायना आनी त्याच खातीर ही गार्बेज हांगाच पडून आसता आनी तेच्याच खातीर हे गार्बेजीचें उदीक आहा गार्बेज आहा ही सकयल गांवांत पावपाक लागली आसा. आनी हेचोच विरोध तेंच्यांनी केल्लो आसा की एक तर ही गार्बेज प्लांट कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्टराक दिवपाचो, नाल्यार खंय तरी ती सारक्या तरेन कोणाक एजन्सीक दिवन ही गार्बेजीचो सुटावो करचो. सांकवाळ पंचायतीक जिम्मेदार धरता, कित्याक ती सांकवाळ पंचायत आपूण जावन चलयता आनी तांकां आमी सदांच सांगलां बाबा प्रोफेशनल कॉन्ट्रॅक्टर्स प्रोफेशनल एजन्सी घेवन ते चलोवचे, कित्याक तेंचे कडेन डंपिंग सायट आसा, डंपिंग स्पॉट आसा. नांव काडनासतना तितले कॉलनीज आसा थिंगा गार्बेज सारको रस्त्यार पडला. आमकां कॉल्स बसूं येताय, सर आमचे गार्बेज काडून आमकां त्या चिखला वचून घरांनी इस्कॉलांनी वचपा पडटा. सो हांव कितें म्हणटा, तुमकां तरी तें करपाक जायना न्हू, तुमी सोडा आनी तुमी जो आमी टेंडर केल्ले त्या मनशाक दिया, नाजाल्यार आनी कितें करा तेजें सोल्युशन काडा. पूण ते कचरो आसा तो वाऱ्यांनी उबोवन त्या वयल्यान वयता आनी ते सायडीन पडटा जे मायग्रंट रेजिडंट आमचे रावता थिंगा. तेंक दुसरी कितें ही अंडरग्रावंड जी सिवेज आहा ते पावसान तूं कितली भायर धर भितर धर ती अंडरग्रावंड सिवेज ती सारकी अंडरग्रावंड थिंग होल आहाय त्या हेका बाउंड्रीचेर थंय बी वयता भितरल्यान. आमी पळयला कॅप्टनान जावं आमी पळयला हो फॉर्म 10 आमचो फकत जून मानताचो. हेजेर तुका लगभग 15 ते 17 लाख एक म्हयन्याक. सो हांव म्हणटा तुमी पयशे घेया, पूण घेता आसतना ती गार्बेज रस्त्या वयली तशी घरांतली काडा न्हू. आतां हे कोणा पयशे, हे पब्लिकाचे पयशे. दुसरी तुका आमगे एक ऑडिट रिपोर्ट येयला, ते ऑडिट रिपोर्ट कितें म्हणटा, लास्ट इयराकू 1,48 lakhs पंचायतीन मोडले गार्बेजीचे सिवेजाचे. पूण सिवेज ट्रिटमेंट ना तो ना चलना. आयज भयानक परिस्थिती आसा. शेतां जी आसा आमच्या शेतांनी सगळ्यो कोवच्यो म्हणया, प्लास्टीक बाटल्यो आसतल्यो, पोतयो, हें तें शेतान पांय दवरपाचें ना. शेतान जर आयज तूं पांय दवरता जाल्यार पांयांक खाज सुट्टा. आमच्यो महिला ज्यो आसा खंय तरी ते व्हाळ जो व्हांवतालो त्या व्हाळान कपडे उमळटाले, आयज ती म्हणटा खंय तरी आंगाक खाज सुट्टा, कपडे उमळपाची परिस्थिती ना. बांय ज्यो आसा आमच्यो दुशीत जाल्ल्यो आसा. हें सगळें जेन्ना आमचें जाल्लें सगळें हेजेरूच उलयता, पूण हेजें सोल्युशन कशें काडटलो. आयज आमी खंय तरी पळयता की आमचे खंय तरी रुमान एखादो मनीस रावता, तो कामाक वयता आसतना पोटली ते मोटरसायकलीचेर दवरता, वयता कोण ना तो पळयता आनी ती पोटली काडटा अशी उडयता. हांगा एक आनी प्रश्न म्हाज्या मनांत येता, जर डोर टू डोर गार्बेज कलेक्ट करता जाल्यार हे थोडे लोक रस्त्यार कित्याक उडयता. डोर टू डोर जाता काय ना हेजेरय आमी पयलो परत एकदां विचार विनिमय करचो पडटलो. आमी जेन्ना ह्या सायटीर येयले आनी हांगासले सुपरवायझरा कडेन फायंड आवट केलें तेन्ना कळोन येयलें की हांगाचे डोर टू डोर सर्वीस जे दितात, जी गार्बेज कलेक्शन जाता ते खंय तरी ते गार्बेज तेंच्या कडेन दिनात. हांगा जी सायटीकूच गार्बेज प्लांटाच्या सायडीक प्लॉटिंग चालू आहा, जी तेच्या खातीर हांगा जे नाला केल्यात जावं ते नाला सगळे गार्बेज प्लांटा थ्रू रुटेड केला आनी तेच्या खातीर ते उदीक सगळें प्लांटार वयता अशें म्हणणें आहा. त्या भायर हांगा जे गोवा पोल्युशन बोर्डासून ज्यो गाडयो येवपाक जाय आसल्यो जे गार्बेज व्हरपाक त्यो टायमार येयना अशें तेंचें म्हणणें आहा. आनी जर पळयत जाल्यार ही गार्बेज जी स्लम एरिया ती गार्बेज डोर टू डोर जर दिना जाल्यार ती खंय तरी आयज आमकां म्हाज्या फाटल्यान तुमकां भायर पडलेली दिसून येता, जी रस्त्यार आहा घरा भायर दिसून येता. आनी तीच खंय तरी गार्बेज सगळी नाल्यांतल्यान सकयल गांवांत वयता आनी तेंची शेतां झरे आनी बाकीचे एरिया पाड करपाक लागले आसा. एक्चुअली गार्बेज प्रॉब्लम हे फक्त ह्या 1.5 वर्सां जावना पळोवपाक गेल्यार प्रॉब्लम पयलींच्यान आसा आनी वस्त दाखयलें. आतां तरी खूब गोश्टी जाग्यार पडल्या. आयज जी हांगा सेग्रिगेशन चलता आमचें, जी शेड तुमकां दिसता आयज ती शेड जळ्यार आयज 2 वर्सां जालीं. आयज तेजी फायल आमी डिपार्टमेंटान घातलेली आसा, ती फायल अजून मेरेन पास जावन येवना. आतां हे शेडीची अशी हालत आशिल्ली आमची, म्हणजे आतां सद्या तुमी ती कोण पळयत जाल्यार ती शेड दिसता तुमकां पंचान जी ओरिजिनल आनी वयर जे पत्रे जे घातले आसा न्हू ते आमी सद्या आमची
कॉन्ट्रिब्युशन करून आमी घातले आसा, पंचायतींतल्यान पयशे यूज करनासतना ही केल्ली आसा. म्हणून आयज लेबर थंय भितर बसपाक शकतात आनी आयज सेग्रिगेशन करपाक पडटा, तितूंक आमकां बेलिंग करपाक पडटा आनी तितूंकूच जे कितें गार्बेज येता ती स्टॉक करपाक पडटा. हे इतले एरेन तुमकां खबर आसा सांकवाळ पंचायत म्हणजे म्हाका दिसता म्युन्सिपालिटीच्याकूय चड पॉप्युलेशन आसा. हे ब्लॅक स्पॉट आमी एवरी डे पयरान आमी हे ब्लॅक स्पॉट कितें साफ करतात. पूण हालत अशी आसा, आयज तुमी ब्लॅक स्पॉट साफ करून वचा आनी फाल्यां वचून पळयात, सेम ही स्थिती आसता. हांगा भितर अशी हें आसा, कंडिशन आसा, आमचो लेबर एक डस्टबीन घेवन भोंवपाक शकना अशी स्थिती आसा भितर. कितें भितर रोड आसा ना, तो डस्टबीन एक जाग्यार दवरून तो पर्सनली ताका बॅग घेवन ती वचून कलेक्शन करून हाडपाक पडटा. दुसरें सेग्रिगेशन कोण करून दिता? हांगा खरेंच कितें तर जाग्यार उडोवपाक जाय जाल्यार हांगा डिफिकल्टी कितें आसा त्यो गव्हर्मेंट लेवलार व्हरून आमच्यो सॉल्व करपाच्यो, ज्यो आमकां फॅसिलिटी आसा त्यो दिवपाक जाय. सायडीन आमी जेन्ना MLA जे हांगा थळे MLA आहा तेंच्या कडेन हेच्या बद्दल म्हायती काडपाक प्रयत्न केलो जाल्यार ते आमच्या कडेन उलोवपाक मेळोंक ना. पूण तेंच्यांनी आमकां फोनाचेर सांगलें की ही गार्बेज आहा, हेचें इन्स्पेक्शन ऑलरेडी जाल्लें आसा ह्या प्लांटाचो आनी तेंच्यांनी गोवा पोल्युशन बोर्डाक सांगलां की खंय तरी हेचेर रिपोर्ट करचो की ही गार्बेज जी हांगा प्लांट आहा हो खरोच हेचें उदीक जावं बाकीचे सकयल वयता जाल्यार तेणी चॅक करचें आनी विदीन 7 days हेचो रिपोर्ट तांकां दिवचो. त्याच भायर तेंच्यांनी जे वेस्ट मॅनेजमेंट आहा तेंच्या टिमीक हांगा हाडून तेंच्यांनी दाखयल्लें आसा आनी तेंच्यांनी सांगलां 7 दिसान जेन्ना हेचो रिपोर्ट येतलो तेन्ना आपूण स्वता येवन प्रेस कॉन्फरन्स घेवन हेचेर कितें आहा तें उत्तर दितलो. Hiru Mahale, Srishti Athanikar and Sanika Nagvekar for Goa 365.